पळयलो हो व्हिडिओ तुम्ही. आतां हो भुरगो बिचोलचो भुरगो दिसता म्हाका. हो म्हाजोय फ्रेंड हो. हांवेंनी काल तेजेर पोस्ट घातलेलो तेज्या हेजेर. तुमी रावता? हांव बिचोले ना, पण हांगासर आतां सर बाकीचे बसलेले, पण हांव काडटा. हांव तुमकां तें म्हणिना, हांव आतां काडटा. आमकां फोन येयला तुका हाड म्हणून हांव व्हरोन जाल्यार सांग. काडटा म्हटलं हांवें तुमकां. हांव काडटाय पळय न्हू. तुका बरेपणान सांगता हो काय तो म्हणटा तुमकां हाल्या तुकाच त्रास. म्हापसा कोर्टाक थिंगा वचतलो तुका. हांव काडटा. हांवें तुमकां सांगलें काडटा म्हणून, पण हांव फोटो काडूंक जाय तेका लागून आतां काडटा. आतांच काडटा पळय हांव. कोण ना म्हणून सांगोंक तेका. पळयलो तुमी हो व्हिडिओ. हो भुरगो बिचोलचो, म्हाजो फ्रेंड हो. हेजे काल हांवें पोस्ट घातलेलो तुमी पयला आसतलें. मानकुराद हांवें ताणी कितें सेल घातलेलो. सेल म्हणजे तो विकतालो 500 रुपया आनी 400 रुपया डझन. तेणें आयज बाबड्यान तेजो ते आमे आशिल्ले न्हू म्हणून तेणें व्हेलो हांगा पर्वरी डेपो आहा न्हू, थंय तेणें व्हरोन बिश्टें सायडीन बसलो तो. ते एक पुलिसांची गाडी येयली आनी तेका काडपा लायले ते सगळे. कितें 2 पाटले कितें आशिल्ले. तुमी पयला आसतले व्हिडियोन 2 पाटले आशिल्ले. म्हाका आतां फक्त पोलिसांचें कांय हें ना. तेका खंयसरल्यान ऑर्डर येयली आसतली तांकां, तेंची कांय मिस्टेक करपाक शकना आमी पोलिसांची. पूण म्हाका ह्या सरकारा कडेन विचारपा जाय जालें, बाबा तेणी ते 2 पाटले घेवन बसले जाल्यार तुमचें कितें कुडको गेलो या कितें दुखलें. तुमीच म्हणटा न्हू गोंयकारांनी मुखार सरपा जाय, युथांनी मुखार सरपा जाय, धंदो करपाक हें करपाक. सीएम जर सांगतालो न्हू धंदो करपाक मुखार सरपा जाय लोक. आतां ते हे धंदे करपाक मुखार सरल्यार तुमकां कसलें पोटान दुखलें, कोणी कंप्लेंट केली तेजेर? चल तो कितें थंय रातभर न्हिदतलो आसलो तो. आतां तेजे बाबा एक पाटलो काबार जालो तो गाडयेन घालतालो व्हरतलो आसलो. थंय रावचो नाशिल्लो तो. हे भायले येवन कितें करता, 2 दीस अशें लायता त्याच जाग्यार लायता जाल्यार थंय मागीर शेडी येता आनी कितें येता, हें येता तें येता. तांकां तुमी केन्ना काडपा पावना मरे. तांकां लेटरां धाडटा. तेंचे केन्ना काडला तुमी? हांवें जाल्यार आजुनूय पळोवंक ना येवन बाबा झप करून काडले तांकां खाली केले. हें फक्त आमचे गोंयची यूथ जे कोण बिजनस करपाक सोदता न्हू तेंच्याच वांगडा तुमी कित्याक करता अशें? आनी वयल्यान तुमी म्हणटा ना आतां युथांनी सगळ्यांनी आपल्या पांयार उबे रावपाक जाय. अशें पांयार उबे रावपाक गेल्यार तुमी कसली भानगडी करता? मागीर कोण खंयचो यूथ मुखार सरतलो तुमी अशें करीत जाल्यार? तुमीच समज सपोर्ट करना जाल्यार यूथ मुखार कसो सरतलो? आनी हो पावडा हार्ड वर्कींग हो पयलींच्यानूच शेतान तेजी भरपूर तुमी पयलीं पळयत जाल्यार व्हिडियोज आसतले हेजे. हो बरो तो यूथ सामको बरो हार्ड वर्कींग यूथ हो. सचिन मयेकर म्हणून तुमी वचोन तेज्या पेजीरूय पळोवपाक शकता. आनी सचिन खरेंच हांव सल्यूट दिता तुका. तुजें कितें आसा तें तूं चालूच दवर, कळ्ळें न्हू? हो बिजनस तुजो, तूं कर बिजनस. कोण अशें खूब येताले आडवपाक, कांयच टेन्शन घेयनाका. सगळे यूथ आसा तुज्या वांगडा. कितें काय म्हणून हें